सर तुमी आयज मेराव बागान येयल्ले आसा आनीक सद्या परिस्थिती आसा तुमी जाणून घेतली आसा, स्थानिकांनी तुमकां सांगलें आसा. एकंदरीत सर तुमकां कितें दिसता गोंय सरकार जो आसा आनी स्थानीक राजकारणी जो आसा तो जाणून बुजून हांगा लोकांक त्रासां घालता काय कितें? पळय, हें आतां स्टार्ट जावंक ना. ज्या टायमार सावन BJP सरकार पावरान आयल्या ते लोकांचें कांयच आयकना. कोण तरी पयलो आमकां जे तकलेन येता की असले प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार कोण तरी एक बरो गिरेस्त मनीस नाल्यार कोण इंडस्ट्रियलिस्ट हाच्या फाटल्यान आसतलो. सदांच सांगतना ते सांगता आमच्या लोकांक, गरीब लोकांक म्हणून. तो खातीर हांवें संकेत बाबाक सांगलें बरें हांगाच आमी बंद करया, कित्याक आमी आतां इन्वेस्टिगेशन करचेलें. एक्चुअली आमचो मुद्दो कितें पळय तो, जेन्ना इतले लोकांची घरां बुडपाचीं आसा, इतलो अफेक्ट जावपाचो आसा. आयज पासून आमचे पयलें डॅमाक लागून लोकांनी आपणाची जमीन दिल्ली, कशेन दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमार. आयज पासून तांकां सारको सेटलमेंट करूंक ना. जितलें प्रॉमीस केल्लें तें कांय तांचें हें करूंक ना. तें अशेंच हो सरकार तसो लोकांचें कांय आयकना. सो आयज जेन्ना आमी गोंया आसा, आमी स्वता आयले, आमी तांचे बरोबर रावतले आनी जितलें इन्वेस्टिगेशन आसा तें आमी तांकां मदत करतले. आमकां तर दिल्ली हो विशय काडचो पडलो जाल्यार थंय काडटले. सद्या आमी गोंयान कितें आसा तितलोय तांकां सपोर्ट करतले. कित्याक तांणी काम स्टार्ट करूंक जायना. आयज पासून तर तांणी पब्लीक हियरींग करूंक ना. सगळे स्टेक होल्डर्स पब्लीक हियरींग कित्याक करता? जितले स्टेक होल्डर्स आसा तांचे सगळ्यांचें आयकून घेवपाक जाय. एक PMP म्हण आसा, प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट प्रोफेशनल, हांव तातूंत एक आसा प्रायवेट. ते तातूंत कितें सांगता, आमची पळय निती आयोग आसा न्ही, ते निती आयोगान जेन्ना हो सरकार 2014 निवडून आयलो तांणी सांगलें आमी सगळ्याक PMP ऑफिशल्सांक एपॉयंट करतले म्हणून. ते PMPन कितें जाता की असलो तेन्ना प्रोजेक्ट येता, डिफरंट स्टेक होल्डर्स आसता, तांकां फुडें वचून त्रास जातले जाल्यार पयलें सगळ्या स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. हातून स्पश्ट जाता की स्टेक होल्डरांक कांयच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. चोरयां करता, फोटी मारतात, पावर आसा तो आपणाचो यूज करता. सो हांगा आमी कितें स्टेप्स घेवपाक जाय ते घेतले. लोकांची पळय घरां आसा, प्रॉपर्टी आसा, कितें तांचें पळय सगळें आसा सेव करपाचें ते करतले. सर एक तुमी आतां अनुभवी राजकारणी आसात जाल्यार हांगा सरकारा कडेन कायदे आसा वेगळे वेगळे, जाल्यार हे कायदे सामान्य लोकांक कित्याक युटिलायज करिना सरकार? आमी तेंच सांगलां न्ही की हांगा कांय डेमोक्रेसी म्हणटा ती ना. आम सादारण लोकांक ते येतात फक्त मताच्या टायमार. जेन्ना मत जाय तेन्ना लोकांचो याद येता आनी सरकार फॉर्म जातकूच तांकां उद्योगपतींचो याद येता. सो हांगा एक व्हडली कॉन्स्पिरसी आसा. जे लोकांची जमनी, लोकांची घरां सगळें आसा तितलें एक कोणाचें घर वचप म्हणजे आख्खो संवसार ताजो वेता. वी आर कॉमन पीपल, मिडल क्लास, लोवर मिडल क्लास. सो आमकांच मारपाक आमचो सदां हें आसता की उद्योगपती आसा, कोण तरी श्रीमंत लोक आसा तांकां फायदो करपाक. तुमी हो विशय हितून पार्लमेंटान हें करतले? पळय हांवें पयलें सांगलां तशें दीस इज अ स्टेट इशू. बट इफ देर इज एनी स्कोप आमी वयर काडपाक जाल्यार 100% आमी काडटले. देर इज नो डावट. 100% काडटले. त्या खातीर हांवें पयलें विचारलां सेंटराचें कितें कनेक्ट आसा, फंड्स खंयसान आयला. सो हांव ऑलरेडी म्हजो ग्रावंड प्रिपेर करतालो. नाय जाल्यार खंय ना खंय आमी कसोय करून ग्रावंड प्रिपेर करून कन्सर्न मिनिस्ट्रीक आमी एप्रोच जातले. आमी लिडर ऑफ ऑपोजिशनाकूय सांगतले एसेंब्ली जावपाची आसा, हो विशय काडा म्हण. आनी जितलें इन्वेस्टिगेशन आसा आमी स्वता आतां तातूंत इनवॉल्व जातले. कोणाचो हात आसा, कितें आसा. आनी म्हाका दिसता असले प्रोजेक्ट जेन्ना जे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट येता, लोकांक त्रास जावपाचे आसा, लोकांचे जमनी वचपाचे आसा, आतां बारीक कनेक्ट करा. सगळ्याक आमी पळयताले फायल सिग्नेचर आसा कोण बदामी म्हण. वत तो बदामी जाका एक्सटेंशन आफ्टर एक्सटेंशन दिताले. कित्याक एक गोंयकार इंजिनियर तर आसत जाल्यार तो 10 फावट चिंततलो म्हजे लोक मरे ह्या लोकांक कसो हांव बुडोवंक शकता, मारूंक शकता.
तो बदामी वचोंक पासून सत्तालो जाल्यार हो सरकार ताका दामून धरतालो, राव तूं ही आमची नाडबुदी आसा ते पयलीं कंप्लीट कर. एक्सटेंशन म्हणटा ते PWDकूय तशेंच चल्लेलें आसा. रस्ते रस्ते करून लोकांचे सगळे पाड घालून उडयले, शेतां गेलीं. सो दीस आर द डिस्ट्रक्टीव आयडियाज अँड डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट्स हो सरकार हाडटा पळय तेन्ना वी वील फायट. काँग्रेस पार्टी वील फायट. वी वील बी विथ पीपल. लोकांचें कशें प्रोटेक्शन आसा तें आमी करतले. तर बादामीक हो एक्सटेंशनाचेर दोत्ता पळय तो फकत लोकांचे पाड घालपाक दोत्ता अशें दिसता तुमकां? सरकाराक फायदो आसा न्ही. अर्चित बाब, तुम्ही सायटीर येयल्ले आसा. आयज सरकार म्हणटा अंत्योदय तत्व म्हणटा, सरकार तुमच्या आदारी म्हणटा. आयज लोकांक सरकारा दारां वयचें पडटा आनी एकंदरीत जर पळयत जाल्यार मिराबाग हें बुडोवपाचो प्रयत्न चल्ला. स्थानीक राजकारणी आसले किंवा जे स्टेट लेवल आसा. कितें दिसता तुमकां हे सरकारचे सगळें धोरणां? तुमच्या दारी म्हणटा ते सरकारान पयलीं हांगा येवपा जाय. हांगा येवन हांगचे लोकल लोकांक विचारपाय की तुमकां कितें जाय. लोकांक हांगचे सावर्डेकार, सांगेकार, कुडचडकार हांकां विचारनासतना, बिकॉज हे 3 एरिया अफेक्ट जातले, तांकां विचारना आसतना तांकां जाय तशें हांव म्हणटा बेकायदेशीर कामां करतात. हांगा एटलिस्ट एक म्हाका दिसता 500 घरां म्हणल्यार 500 घरां इफेक्ट जातली, बुडटली हें तांकां दिश्टी पडना. 500 घरां म्हणल्यार फॅमिलीज कितली जाली, 500 फॅमिली जाली. 500 फॅमिली लोक कितले जाले, हजारांनी लोक जाले हें तांकां दिश्टी पडना. कॅप्टनान सांगिल्ले भशेन हे खंय जेन्ना तांकां दिसता की बाबा आपूण बोल्सा भरपाक, हे डबल इंजीन सरकार म्हणटा, हे डबल इंजीन न्ही, हे ट्रिपल आमदार, हे 3 आमदार आसा पळय, तांकां ती बोल्सां भरपाक, फक्त आपणाली बोल्सां भरपाक आनी ती बोल्सां भरून आपणाले कारोबार चालोवपाक ही तांकां एक माध्यम दिसता. हेका लोकांचे पडले ना ह्या सरकाराक, ह्या आमदारांक लोकांचे पडले ना. हांव फक्त ह्या 3 मतदारसंघाचे आनी आमचे गोंयचे, सावथ गोंयचे स्पेशली युथांक हांव तांकां आव्हान करता, तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळ्यांनी हांगा येवचे. आमचे आज काँग्रेसचे पदाधिकारी सुद्दां आसा, आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, आमचे जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावयो आसा, जनरल सेक्रेटरी बाब प्रदीप आसा, आमचे बाब गौतम आसा, आमचे बाब पिंटी आयल्या, आमचे अभय सर आसा, सगळे आयल्या. आनी हांव रिक्वेस्ट करता की युवकांनी बी हांगा येवचे, ह्या स्पेशली ह्या 3 मतदारसंघाचे येवचे, हांगचे लोकल लोकां बरोबर बसचे, तेंचे विशय कितें ते जाणून घेवचे आनी हो विशय युवकान तरी रस्त्यार देवन घेवपा जाय. कित्याक हांगा म्हाका दिसता हो एक गंभीर विशय आनी हो युवकान फुडें सरून घेवपाकूच जाय. आमचो यूथ काँग्रेसी तर्फे आनी आमचे आमदार, आमचे खासदार आनी बाकीचे प्रदेश अध्यक्ष सगळे बरोबर देंवतले तुमच्या बरोबर. तांकां हांव हात जोडून युवकांक रिक्वेस्ट करता आनी हात जोडून हांव सरकाराकय रिक्वेस्ट करता की तुमी हे चल्लां पळय तुमचें हें बंद करा. हात जोडून रिक्वेस्ट करता. कित्याक तुमकां आमी पळया, तुमचे कडेन सगळे प्रशासन तुमचे कडेन आहा, पुलीस तुमचे कडेन आहा, ते तुमी सांगता तशें आयकतले. तुमकां आमी कितलेय रस्त्यार देंवले, तुमी आमच्या आयकुपाना पुलिसाक फुडें घेतले, आमकां दाणे मारतले, आमकां केला तशें 1-2 फावटी दाणे मारता, आमकां भितर उडयतले. मागीर आतां हांव फक्त तुमचे कडेन हात जोडपाक शकता, कित्याक आमचे गोंयकाराचे चिंता, आमचे फुडले पिढीचे चिंतात. नमस्कार. आमी परत एकदा तुमकां सांगपाक सोदता की मिराबाग वाठार जो आसा तो मिराबाग वाठार सद्या बंदाऱ्या लोकांक सगळो भयभीत जाल्लो आसा आनी वारंवार लोक जे आसा ते धरणे आंदोलन आसा. काल हंगर स्ट्रायक जालो आनी कांयच पळयता की दक्षिण गोंयचे काँग्रेसीचे खासदार विर्यातो फर्नांडीस आसा, आमी यूथ काँग्रेसीचे जे प्रेसिडेंट आसा अर्चित नायक हेवूय येयल्ले आसा. आनीक लोक आयज वाट पळयता केन्ना हो बंदारो बंद जाता काय. आयज सगळे लोकांनी तेंको दिल्लो आसा. विर्यातून सांगलें आसा की आपूण जर गरज पडली जाल्यार आपूण लोकसभेक हो मुद्दो मांडटलो. तशेंच गोंय जे काँग्रेस आसा तांकां सगळ्यांक घेवन हांगा रस्त्यार देवपाक पडले कथा येता. आनी विरोधाक जी आमची असेंब्ली चलतली किंवा जी विधानसभा अधिवेशन चलतलें तेजी सुद्दां तितूंक सुद्दां आपूण हो विशय जो आसा तो ताणून धरतलो अशें सांगलें. आनी यूथ काँग्रेसीचे अध्यक्ष आसा अर्चित नायक हेणी सांगलें आसा की आव्हान केलें आसा युथाक गोंयच्या, की काँग्रेसीच्या युथाक आव्हान केलें आसा की सगळ्यांनी मिराबागा येवचें आनी लोकांक सपोर्ट करचो आनी हो जो बंदार आसा तो खंय तरी हद्दपार करपा खातीर हो हातभार आपलो आसा तो लावचो. आनी अशे पद्दतीन आयज मिराबाग जे आसा ते पेटोवन उठले आसा. कोणाकूच हो बंदार नाका हे खातीर ज्यो जाणटी बायलो जे स्थानीक लोक जे आसा ते हांगा धरणे आंदोलनाक आयज 8 दीस आसा. तुमी पळयतात आयज 8 दीस आसता ती तुमकां गर्दी पळोवपाक मेळटा. आनी आयज परिस्थिती कितें आसतली आनी हेजे मुखार परिस्थिती कितें जातली. लोकांक हांगा 500 जी घरां आसा तांकां खंय वयचें पडटलें. आपलो घरदार जो संवसार आसा तो सोडून वाऱ्यार खंय तरी वयचें पडटा. ही भंय प्रत्येकान निर्माण जाल्ली आसा. आनी ह्या भंया पटी म्हणटा तशें आमी आयज मिराबाग जे आसा ते पेटोवन उठले आसा. आनी बंदारो आमकां नाका हे तेंच्यान नारो दिल्लो आसा. आयज जुवारी जी पात्र आसा ते जुवारी पात्र सुद्दां खंय तरी आयज धोक्याक येतलें.
किंवा ज्यो धडा आसा त्यो खंयतले भाटाची लोकां आसा ती बुडटलीं आनीक जे पर्यावरण आसा त्या पर्यावरणाचे जे आसा ती नासड जावन वयतली ह्या भितीपोटी हे लोक सगळे आसा पेटोवन उठले आसा आनीक बरें दिसता की आयज अनेक विरोधक आसले किंवा सरकारी पक्षांतले लोक सुद्दां आयज ह्या मिराबागांक लोकांक हांगा सपोर्ट करपाक देवल्ले आसा आनी हो मिराबागांचो इतिहास जो आसा तो खरोखरच इतिहास उरतलो इन गोवा ती उदय देकर सावर्डे.